नमस्कारू. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आमगेलो नवो प्रयोगू श्रवण पुस्तक सांकळेंतू ऐकूया. नामाधिक कन्नड आणि कोंकणी साहित्यिक श्रीमती पद्मा एम शणै हांनी बरयली कादंबरी वैशाख फुल्लो. वाचन करताची श्रीमती शकुंतला आर किणी. कावेरम्माक आतां वेळू धांवता. म्हयन्यांतू 7-8 दीस ती आतां धुवेंतय आस. धुवेल माई मीनाक्षी ही गेली परमाप्त मैत्रिणी जाल्या. खाण जेवणा तयारींतू कावेरम्मा सिद्ध आसता न्हय. हिण घरांतू पाय दवरली की तांणी मागीर एक वापस वच्चा दिना ती. मद्दू कॉलेजा मेळ्ळा मात्र तो सीदा जेवणाक सांजे तांणी पिवच्याक सुरेखा साने अक्का थंय येता. वीणा श्रीपती लोटो स्कूटरार येता. परत सकडांनी रात्री जेवण करून घरकड वच्चे. मीनाक्षी बामणाक सुन्नेक घेवन कावेरम्मा थंय येता. दीसभर मैत्रिण्यो तोंडभर उलोवन बसताची. कावेरम्मा हर एक दीस विणाल खबर काडटा. तिक चेल्लो पळोवका म्हणटा. मीनाक्षील परिचयारी कुटुंबेंतू 33 वर्सां वयलो कोणय ना हें तीण सांगलां. कावेरम्मा हे ग्रहण करून घेना. धुवेल सोयरिके विशयी उलोवचे निमगूचे तिकेक अभ्यास जाला मात्र न्हय एक चट जाला हें मीनाक्षीक कळटा. ती हर एक पावटी जायत कावेरम्मा पळोवया म्हणटा. थोडो भरवस मेळ्ळ्यार पुरो. कावेरम्माक संतोश. श्रीपती वीणा स्कूटरार घरा येताची. सुरेखाक भारी खुशी. बामणू अक्काक खास अक्का वरी प्रीती करता. खासा अण्णान एक दीस अक्काक स्कूटरार व्हरनी. जावो देवान अक्काक चांग भाव दाखोवन दिल नवे म्हूण. सुरेखाक वग्गी गुरबीणपण आयले. आतां कित सांगचे. कावेरम्माक पक्षीक पाक आयल्या वरी जाला. ती केन्नाय श्रीपतील घरा उपता. ही पक्षी कितलेय उबो तीक म्हालगड पिल्लालो ध्यासू. तीण मीनाक्षी लागीं दीन स्वरारी आशापूर्ण जावन मागचे. श्रीपतीन 2-4 पटी पळयला. आमगेल वीणाक 33 वर्सां वयली एक चांग चेल्लो तुमी दाखोवन दिवका म्हणून. व्हय चांग चेल्लो. वीणा सरळ निराडंबर चिल्ली. त्यागशील प्रबुद्ध विचार. हिक मेळच्यो जीवन संगाती तितलोची उदार गुणशील आसूका. हृदयवंत जावका. 33 वर्सां वयल म्हणून खंयचेय कोले बसवाक घांटाच्या जायना. एकद वेळा गुणसंपन्न मेळ्ळो म्हूण लेखुया. आक्का वारडी करूंक कबूलच की ना. ताका तागेलोच संशय आस. ती सामान्य स्त्रिया म्हणके ना. ताणें तिगे लागीं खंयचीय आशा पळयनी. सांबोळू चांग आस. भांगर शिंगाराची आश ना तिका. सिनेमा शॉपिंग हज्जी पिशेय ना. हॉटेलां थावन धूर. मनशिगणी आरडवे म्हणून निमगू नका ती. ऑफिसांतू सकडा लागीं स्नेह संबंध आस. कितली की जनाल कश्ट सुखा पावता. तिक जाय जाल्यार मैत्रीण आसची जाल्यार तिक सूक्ष्म जावन परिशीलन केल्यार तिज्यांतू एक विरक्त घट बशील दिसता. तशी जावन तिक चेल्ल पळोवच्यांतू तो अभिरुची आसक्ती घेना. अविवाहित जावन अक्का सुखान आस. तिजे गळ्याक एक खुंट घालून चंदाय पळोवच नाका म्हूण ताका दिसता. सुरेखाक चेल्ली जाल्ली. तांगेल विवाह जातची श्रीपतीन नवी परबो गुरबिणी कापड अशी वीणाक खर्चूक सोणी. कापड तागेलेच घरकडे. आतां बाळंती रोय थंयची जन रबयला. कावेरम्मान कितला आक्षेप काडलो ना. तिकत हे घर ते घर म्हणल्यार फरक दिसना. असलो एक संबंद मैत्री जल्म जल्मांतराशी दिसता. एकल्याल खुश पळोवन अन्येकली खुश पावताची. तांकां सकडांक वीणा एक त्यागा मूर्ती. तांगेल आराधना दृश्टी. तीण अवसूल हत्तान सुरेखाक नवरत्नाची कंठी आणि चेरडा लाँग चेन उडगीर करयले. श्रीपतील ऋण
कशी संदाय करचे म्हूण कार्यक्रमाक सांगिलता वेळी मद आयिली गुरबिणेक होंटी भरनी आजी चेरडा सरपळी गळ्या घाल्या पाप ती बामणान सांगिल वरी करत असुका तिक येद्दोळवरेक चेरडू व जायनी हे चेरडू सुरसुंदरी आभा म्हूण नांव दवरले मधू मस्त वेळ चेरडा घेवन बशिली मोग करत आशिली तिक कितल्या आश आसकी कोण कळता जाय म्हणलेल्यांक देव दिना संतृप्त असल्यारी शेरगान तूं दुसरे घालून वता आबाक 1.5 वर्स म्हणटना सुरेखा दुसरे पंत गुरबीण जाता हे कळ्ळी की कावेरम म्हणटा म्हाका विणा मागशी नागेशू वग्गी उपजलो हे पटी तुका चेल्लो जाता हे उत्तर श्रीपतील कान्नांत पडटा नागेशाल नांव काडल्यारी तो शेणा उद्दाफा पडटा मागीर नागेशा तसल चेल्लो तागेल घरांत जल्मा येवची वे तो प्रत्यक्ष कांय उरलयना परोक्ष जावन देवा लागीं मागता परमात्मा म्हाका चेल्ली दी जाल्यार नागेशा तसल धूर्त चेल्लो नाक्का नागेशू अक्काल मात्यारी सर्व जबाबदारी थापून आपण चण खावन हात धुरल्या म्हणके निराळ जाल्लो म्हणलेले तागेल दृश्टीरी अक्षम्य अपराधू नागेशाक आवसू मुखारी अक्का सुरेखा मद्दू मुखारी येवचे तोंड दाखोवचे धैर्य ना तो भिजूड म्हणू श्रीपतील अभिप्राय त्या खातीर व्हड मनशाल मुखवाड आनी पुरसत ना गांवांत ना टूर आरास म्हणू केन्नाय रडप ना श्रीपती तो व्हड कंपनीन तूं MD न्हय टूर आस म्हणलेल वयेची ताण व्हडोड परीक्षा पास केल्या म्हूण हांव आयकल्या ICS आसतले कोणा कळटा की तेज्या वका गांवांक राय जाल्यार तो हांव सोपूत न्हय ते वय टूर वतना घरा बागलांत तूं कार राबोवन एक घडी अम्मा हांव वचून येता म्हणू कितलो वेळू 5 मिनिटां 3 मिनिटां वय ती हावस कितली संतुश्ट जात आशिल्ली वचून यो पुता म्हणू तिगेलो तो आशिर्वाद दित आशिल्ली फाटी बलाक रपता म्हूण कोण घेवच्याक भाग्य जावका वय कितले सुंदर चित्रण की तेजावो तो तोंड दाखयना बायले कितें बंदिना न्हय ती येता जरा कापड न्हेसून गळभर हातभर भांगर घालून हस्त येता श्रीपतीन खंयचे शुभ घडीन तूं देवा लागीं चेल्ली दी म्हूण मागली गी आनी देवान तथास्त म्हणलें कळिता ना दोन्ही पटी सुरेखाक चेल्ली जाली शुभा म्हणून नामकरण केलें पाळल्यान घालू मद आयली तक्षण तावन आभा लागीं खेळू सुरू सांचेरडाक तासभर घेवन बसल्या सरपळी उडगीर केली सांजे 7 घंटे जाल्यार तिका घरकड वच्चे आलोचन ना कावेरम्मान सांगलें मधू 7 जाली पुता नागेश घरकड येत कितकी वय म्हूण उठावन भायर पडली पाप ते वय एक चेरडूची चरबी वाडल्या तितलेची चेरडू जातात की ना की कावेरम्माक मनांतू दिसता तिणें दे जीर का व्यायाम जावका डॉक्टरा दाखोवका कोण सांगचे कोणा कडेन सांगोवचे हावस कित्यान उतच बसल्या की चेल्ले चेरडू म्हळ्यार जीव दिता चेरडूवाले जाय दिसाक तांणी उडगासान मधूक सांगताची नागेशू लेखत कितकी सुरेखाक श्रीपतीक उडगिऱ्याचे आश म्हणून हो विचार आयलो की विणा हांस येता सुरेखा पूर्ण सुखी तोंडारी तृप्ती कळा झगझगू बामूण बायला मध्ये मस्त दिखाव ना जाल्यार दूध आनी साखरशी मेण गेल्यान ती श्रीपतीक घरांत आयली की आम्मा म्हूण आपोवका हाडलेल वस्तू आवसू लागीं दिवका वारडीक जावन 3-4 वर्स जाल्यार आजीकय तोच अभ्यासू बापसू लागीं तशीची खर्चाच विशय उलयतलो निमगीतलो सुरेखा नांक बुड्डोच्या येना वारडीक जातची आनम्मालो पुत्ताल संबंधू वृद्धी जाला शिवाय कितें च्युती येनी सुरेखा कितली बुद्धवंती सकडांक सुखी दवरून आपणय सुखी बामूण बायलां तूं कोण चड भाग्यवान श्रीपती की सुरेखा श्रीपती तो खरे श्री चुपती श्री प्लस पती जन श्री म्हणल्यार घर आस्ती पास्ती दुड्डू भांगर म्हूण लेखता ती हे केवल लौकिक
देव, धर्म, दान, प्रीती, करुणा, त्याग हे सकट गुण हे हृदय श्रीमंतिका परमार्थ म्हणटात. हे दोन वट्ट जाल्यार श्री, थंय सुख, शांती, आनंदस. लौकिक श्रीमंतीक मात्र श्री जायना. ते दिव्वुनातील देव हळशी कळका गुडी. श्रीपतीक देवान कितें उण केलेलं ना. चांग सांबोळस, संतृप्त जीव, हृदय वैशाल्यस. आता तागेल मन समजून संसार करची रत्नशी बायल मेळ्ळ्या तो भारी भाग्यवान. सुरेखा तीण खरे वारडिके सोप्पन पळयलेले ना आशिल्ले. चल्ल पळयला म्हणली की वारडीक नाक्क म्हूण रडलेली. आपण्यान तिक समजायलेले. मायन वज्र निमगील म्हूण मस्त बेजार केलो. भिल्ली. 2 दिसान आपण्यानची वज्राची खबर तिक मात सांगली. ती खुश पावली. तिका तो आराध्य दैव जालो. बाम्मणू, भांगर, बायल, रत्न, नवरत्न. हो नवरत्नाच्यो सोरू शाश्वत हेंची श्री. ताणें घरांत येतना आमा म्हूण आपयत येवचे. ते प्रीती भरील स्वराक प्रतिध्वनीशी ती तक्षण वात्सल्यपूर्ण स्वरारी आईल वेपुता श्री म्हणटा. आयकतल्यांक हे आवसपुताल नित्यपुराण. तांतू आजची नवसाणी, हुंसाणी त्या 2 जिवाल कळिता मात्र येता. आतां तांकां सांगात दिवच्याक अनेक जीव आयला. ती काय एक आम्मस. त्या आम्माल दुखी दुःख तीण दोळ्यान पळयला. तशी जावन हे आम्माल सुख तिका कळता. ते संतोषू ती भोगता. आपण्याल बाम्मणू देवता मनीशू हे श्री. तिक मोगार प्रीती. श्रीपती फुल्ला उंड घेवन येता. ताणें आम्माल हातान दिवचे. तीण सुरवे एक कुडको देवा दवरच्यो. मागीर 2 फोडेन तीण माळचे. केस पातळ जाला, जास्ती माळू जायना. मागीर सुन्ने आपोवन तिगेल हातान दितली. सुरेखा माती भर वक्कलशी फूल माळणू फुल्लावरी फुल्लेल मनान घरभर भोंवतली. तीण हेता तेता वत्तना वाऱ्यांत घुंच परमळू आग्राण सुनू सुख भोगतलो श्रीपती. हे सुख श्री. निज अर्थारी श्रीचो हक्कदारू श्रीपती. कावेरम्माक 3-4 वर्स धांवलींची ऑलिंपिक रेसाक राबिल्यावरी. सुरेखाल वारडीक आभा शुभाल जनन तिक नव यौवन दिले. वय ते यौवन नव चीर नाही. हे प्रपंचांत खंयचेय चीर ना. सती सुता मित्र बांधव लोक स्मशानावरे मात्र येतलींची. श्वास भायर गेलो, देह थंड पडले, फुगतस घाणी सूर जाली. भायर भिता त्या देहाक संस्कार जावका. खंयचेय चीर ना. केवल निद्रा, चिरनिद्रा म्हळ्यार मृत्यू. हे मात्र जीवनाचे एकमात्र चिर आणि सत्य. श्रीपतीक वर्ग जालो. दूर देहलीक तो तागेल संसार घेवन भायर सरलो. कावेरम्मा उदकातावन भायर पडलेली मासोळशी तटपट येता. मीनाक्षी ती कोत्ताय करता. सुरेखा लालयता. तू वय आमची संगात यो मा म्हणून. ना पुता वीणाक मद्दू सोण जायना. श्रीपतीन मायक मनान आपयले. ना चेरडवांक सोणू कशें येवचे. तिका 38 चलची वीणा इंजिनियरिंग करतल मद्दू आनी खंय चेरडुवांची. तांणी भायर सरून चमकलींची. वीणाक नौकर येस वेळ वता. भयणील संसाराक तिणें मस्त मोग दिला. श्रीपती तिगेल मन समजून चलचे भाव सो मेळ्ळा जाल्यार तागेल वर्गू केन्ना की येवका आशिल्लो म्हूण तिका गोत्तस. ताका वर्ग जावचो, संसार समेत ताण वच्चे तिका कसलेय एक असहज घटन न्हय. ते सहज. तांतू आमी गडबड करूं ना. थोडे काळ उडगास येतलो, उपगण दिसतली, स्वाभाविक न्हय. मद्दू स्वभावान शांत चलो. ताणें उरलोचे उणें. तागेल अभ्यासांतू तो व्यस्त. दिसाक आमा म्हूण 8-10 उत्तर उरयल्यार धाराळ जाले. कावेरम्मा अनाथशी जाल्या. विणाल प्राय तिक विसोन गेला. तिणें सुद्दी काडली की मीनाक्षीन म्हणचे योगा योग आसल्यार घडये भितर जाता. चेल्ली बामणाक घेना तशी जल्मा येना. तूं यच्चन कर नाका, भिव नाका, जातले. विणाल गूण भांगर
तिक वज्रवैड्यूर मेळतले. तो महापुरुष सामान्य नाही म्हणून निपला. 2 घराचे जाय नाका चिरडोवाली बोळा गुळी तांगेल खेळू मेळू अब्बाबा आभाक आणि 3 वर्स म्हणल्यार विश्वास दवरूक कश्ट जाता. तांगे लुटी धांवन येवन गळ्या घोंची घालचे. कितले बुद्धवन चिरडोव. हट ना, रण्णी ना, फटवण ना. भायर वेल्यार फूल पान आकाश पक्षी दाखयल्यार तक्षण वेगळी विसरताची. आनी थंय कितें करतली. 3 माळये वयर राबची खंय. गॅलऱ्यास वे पळय सकड भद्र करी. ते धाकले पळय पाय आयल्यांची पुटू पुटू धांवता. जाग्रत आहे म्हूण सांगला. माव माय आसा ती जाग्रत घेताची. भिवच्या कांय ना. कावेरम्माक अशे आलोचनेन तूं 4 घडी वत्ता. सगळो दीस इत्त करचे. अरे विणाक आज फाई 40 वर्स लागता ती. हे मनांत आयली तरी ती खिन्न जाता. आपण्यान अशी नुत बसल्यारी आनी कोण पळयतले. जाल्ले पांया चक्र बांदिता. सुरवे शेजारातय आतां 40 वर्सां वयल चल्ल जावका. तांणी खंय तावन हाडचे. पळोवया म्हणटाची. नागेशाल माई चांग मनीस म्हणून एक दीस थंय पांय दवरता. पुराय बदल जाला. तिगेले कळिताक आयले ना. नागेशू मधू ते घरांत राबतात खंय. बापसूक हृदया दूख येवन तो आस्पत्रेंत आशिल्लो. मागीर विल्ल जाले. घर मधू बरयला. अब्बा रावलार. फुडें म्हणके घरभर नवकर दिसली ना ती. मधू आपणीच खाण कापी घेवन आयली म्हणले एक विशेष. नागेशू ना टुरार गेला. वेणी मस्त उलयली. ती उलयतना इंग्लीश शब्द घालता. भर इंग्लीश शब्द घाल्यार कावेरम्मा कळना. हेणी नित्याचे 3 स्वरार सांगले. तुमगेल गोंतारी चांग चल्लो असल्यारी दाखोवन दिव का. विणा 40 एक उणी चलता. हा हा म्हळाल ती. मस्त गोंदलांत आशिल्ली वरे दिसली. मागीर वेणीन कावेरम्माक कारार पेटोवन दिली. रात्री न्हिदूच्या वतना कावेरम्मा विणा सांगता. नागेशाल माऊ आस्पत्रेंत आशिल्ली खंय. वय वे तुका कशी कळ्ळें. तांगेल घरा गेलेली. इत्या म्हूण विणा अंदाज जाता. तोंड सोण ती निमगिना. हांवसो सांगना. इतो गोंदोळ आशिल्ल्या वरी दिसलो. घर मधूल वांट्या आयला. नागेश आनी मधू थंय राबताची. विणान अभिरुची दाखयनी. हांवसूच उलयता. ती मस्त इंग्लीश टास पुस म्हूण उलयता. म्हाका समजना गो. पुत्ता कितें दिल ना तिणें. आमा इत्या कामा व्हड मनशांक घर मात्र वे. बँकान दुड्ड आसतलो. विंगड घर तोट आसतले. विणा मद्दू इत्ती करता पळया म्हणून तांगेल कुडा गेली ती. तो वाजून थकला म्हूण दिसता. मांचारी न्हिदून पडला. शिंया दीस पांघरून घेना. खाल अंगारस बन्यनय घालनी म्हणून ती दाट वयल पांघरून भायर येता. कावेरम्मान एक दीस इत्ती केला. शेजारातय वचून नित्या म्हणके विणाल खबर काडला. 40 वर्सां वयलो जावका. तांगे थंय कोणकी भोंवच्या आयलींची. ओ आमगेल गोंतारीक चल्लस म्हळालींची. कावेरम्माल कान नीट जाले. बुडतले की काड्डी मेळ्ळ्या वरी जाले. प्राय कितली. 40 वयर 2-4 जावन आसूं का. जाल्या तुमी पळयला हांवें कशेस. गोरो चंदस. 2 भयण्या वार्डीक जाल्या. तांणी बामणां थंय आसा ती. घरांत कोण आस. हावस बापूसू. स्वंत घर आस. व्यार करताची. कावेरम्मान तांगेल विळास घेतलो. ही म्हणतारी ह्या विशयांत अशी फाटी धरतली म्हणून ती लेक्कनी. तांणी 2-2 पाटी म्हणले. चेल्ल्या कित्या वार्डीक जायनी म्हणून आमी समजून तुमकां कळयता ती. तो कितली शिकला म्हणून आमकां कळ्ळी ना. कावेरम्मा हा हा म्हळाली. तिगेल मन दुसरे रितीर काम करतस. 45 वर्साचे भितर चेल्लो. चंदस. हावस बापूस आस ती. व्यारू. स्वंत घर आस. 2 भयणी आशिल्ली निमित्त दोळवरीक उरलो आसूं का. कोण हावसू मिजे म्हणके पिश्या सारके चेल्यो आसतना चेल्ल्या वार्डीक करता. गांव सकट सोदून आतां 25 मैला भितरी मेळकावे. विणा लागीं सांगना. तशी भायर सोरनू जातक धोरनू सीदा ते ग्रामांत आयल्या. विळास मेळू कांय कश्ट जाले ना. चौकमाले आशिल्ले. जवो सरळा चावडी आशिल्ले. व्हड घर. नळ्या माड. ते तिगेल स्वप्नाचे.
पाडार पडलेलं सान घर कळकाचे दोळ्या मुखार दिसतस. स्फुरद्रुपी चल्लो, बुद्धी आशिलो, कॉलेज शिकिलो, बापसूक साय करूक व्यापार बशिलो, तिगेल स्वप्नाच्यो धवोची निर्जीव बुद्धी दौर्बल्य तोंडार उदेन दिसचे चल्लो दोळ्या मुखारी. ओ हाक मात्ते खवस, तू कोण निमगू लागलो. हांव कावेरम्मा. व्हय तू कावेरम्मा. उलयलेले उलयता. व्हय तू कावेरम्मा. तीन जवाब दिनी. घरा लागून एक सान एक फरकट जिन्सा अंगडी. थंय बशील म्हाताऱ्यानी एक गौजी मारली. कोण रे पुता, कोण रे पुता. हो परत गौजी मारता. तू हंग यो, हांव घरा येता. उठ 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 उठ. तो उठायलो. कशी तरी जन अदल बदल जाले. म्हातार निमगिता. कितें येयली, खंय तावना येयली. विळास चुकलो, हे घर न्हय. ती उठायली. विळासार कितें आस, तो निमगिता. सोदिता सोदिता म्हणटा ती आयली. तोंड काजू बियेची वोट खेल्ल्या म्हणके जाला. येत्तान लेकिले विणान घरा येवची पशी फुडें आपण पावता तिका ही खबर कळना म्हणून. तेवा आपणाल पिशापणा खबर कोणाक कळचे नाका. वाटेरी बस वायट जाले. ग्राचार आत्त जाता म्हूण 2 तास गेले. घरा पावतना विणा काफी करतस. आवसू खंय पाविली म्हूण ती निमगिनी. तिगेल बावील तोंड पळयतना तिका कळता ही कितें तरी साहस करूं वचून हार खावन आयल्या, दूर पाविल्या सुका म्हणून. दनपार जेवण खोक्क. जिब्बे तुदयेरता येता. आपण्या विवाहाचें आकर्शण ना. चल्ल मेळ्ळ्यारी हांव हा म्हणचे संशयास्पद. तूं आकाश पाताळी एक करचे व्यर्थ प्रयत्न सोडी जाल्यारी आम्हा संप्रदायवादी. तिकात 60 वर्सां वयरी 1-2 आसतले. हे पर्यंत म्हालगड जावई मेळटलो म्हणली आश दोन वांतल्या. आनी ही आशा तिगेले हातपायाक जिब्बेक शक्ती दितच आस. हे आशेनची उसरू खेळयतच आस. हाका मार पडल्यारी अनाहूत जातले. आशा हेच जीवन नव्हे. परोक्ष जावन इतले आलोचन गुंता. प्रत्यक्ष जावन ती निमगिता. अमा तुका कापी भरसूच वे जायत पुता. आवसू हुन कापी इडली चटणी दिता. आवसू गब खाता. तिका आत घरांत वेळ वचना. विक्रायाच खाण करूंकय जायना. शिवणय मस्तना. घराच काम घडया भितर जाता. मागीर ती करचे देवळ, हरिकथा, पुराण. फुडें तिका वच्चू जायना आशिल्लें. आत अभिरुची येना. आम्मान सगळो दीस व्यस्त जावची तशी कितें एक काम पळोवका म्हणून वीण लेखता. कितें काम म्हणून तिका कळना. तिका ऑफिसांतू बराबर काम. प्रमोशन मेळ्ळा. तीण परगांवां पेटोवची वर्गू भडती नाक म्हणून सोडलेले. आतां वर्गू ना तशी प्रमोशन. हे पयले पटी. काम चड. सांज जातना आवसूल उडगास येता. दिव लावचे वेळेरी घरकड पावच्या जायना. माद्दूक बैक घेवन दिला. सुरवेक आवसून अड्डी केलेले. तिका भंय. विणान समजायशिलेले. नागेश सोडत आशिल्लो मा. श्रीपतीन सोणिवे. हांव बी तागेल मागशी बैसून येत आशिल नवे. अशी सगट धैर्य दितरी अनुमत मेळ्ळी. आतां माद्दू येवन आक्काक राखून राबता आनी बैकार तिका घेवन घरा कडेन येता. माद्दू तुगेले अखेरेच वर्स वाजूच वेळ वायट जात न्हू रे. आम्म म्हाका खंय बैसू दिता. घरा तावन भायर घालता. वच रे आक्का हाडी म्हणून. तो हासता. कावेरम्माक विणालो ध्यासू चड जाला. एदोळताय तुम्ही नावाधिक कन्नड आणि कोंकणी साहित्यिक श्रीमती पद्मा एम शेणई हांनी बरयली कादंबरी वैशाख फुल्लो ऐकत रशिलींची. वाचन केलेली शकुंतला आर किणी. हेंची कादंबरीचे मुखावैल अध्यायू येवची शुक्रारा हेच वेळेरी ऐकूया. नमस्कार.